हांव एक बरो मनीस जावपाक कारण आसा तुमची आदरांनी हांव बरो जाला. मिसा वेळार हांव शर्मा आयकतलो भायल्यान रावून इगोर्जीच्या दाराक रावून, कित्याक हांव हिंदू आशिल्लो देखून म्हाका भितर येयल्यार भायर धाडटाले म्हणून म्हाका एक दुबाव आशिल्ले, म्हाका कोणें कितें म्हणत म्हणून. देखून हांव चडशी इगोर्जी भितर येनासलो पयलीं. हांव भायर शर्मा आयकतलो, मागीर हांव म्हगे कामाक हांव वयतलो. एक जालें. सेकंड, म्हाका एक तियात्रां म्हाका चड लायक जाता पयलींसून. तेन्ना म्हाका कोंकणी बी उलोवपा येनासलें, हिंदी बी येनासलें म्हाका. पूण कितें तेंचे एक ताळो तियात्राची कांतरां एक खेडे गांवांत बी अशी तियात्राची सॉंग कांतरां आनी कॉमेडी बी घालताली. हांव वचून बेकरीन म्हगे फ्रेंडाक विचारतलो. म्हगे एक फ्रेंड आसलेलो डॉमिनीक म्हणून, तो म्हाका सगळें समजयतलो. तियात्र म्हळ्यार असो तसो आमच्या जिवितान कितें बरें वायट आसा तें सगळें ते आमकां शिकयता. कॉमेडी आसा, जायते कांतरां बी बरें म्हणटात आमी. तेन्नासून म्हाका एक मनान गेलो हांव वयतलो म्हणून. मागीर हांव तियात्र चोवपाक कमेस केलो आनी तियात्रा वरवीं म्हाका जायते बरेपण बरे मॅसेज बी मेळ्ळा. हांव लोकांगे कामां आहलो न्हू, देखून म्हाका आशा आशिल्ली मनान तियात्रा वयतलो, मीस बी आयकतलो म्हणून. पूण लोकांची कामां हांव करता म्हणल्यार तेंची टायमार हांव कामाक पावपाक जाय, तेंचें काम एक करून दिवपाचें म्हाका. ते एक मनान म्हजे एक हुस्को आसतलो. तरी पूण हांव जेन्ना मीस चुकयतलो, मीस चुकलो म्हणून मनान कितें जातालें म्हाका, तियात्राक वयतालो. तियात्रा पळयतकच म्हाका सुशेग मेळटालो, तितून कितले म्हाका बरे बरे मॅसेज मेळटाले. मागीर हांव परत मिसा वचपाक तयारी करतलो. मिसा वयतलो, शर्मा आयकतलो, देवा कडेन मागतलो आनी परत कामाक. काम चुकल्यार मीस, मीस चुकल्यार तियात्रा, तियात्रा चुकल्यार काम, जिवीत हे भाशेन चलयतलो हांव. पूण आमच्या जिवितान केन्ना आमी बरे जाग्यार वचूंक सोदता, बरें करूंक सोदता, बरें आशेता न्हू, ते आमकां एक दीस ना एक दीस आमकां व्हडलो फायदो करून दिता. ते आमकां लुकसाण न्हू. देखून हांव जायते लोकांक सांगता, तुमी बरे जाग्यार वसाय, बरें आयकाय आनी बरें कराय. उतर देखून बरें उलय, दुसऱ्या पासत बरें चिंताय, कायल्याची मोग सेवा कराय. कोणाची गुलाम जावपाक गरज ना, सेवा कराय, सेवा कराय आनी बऱ्या भाशेन एक तुज्या वरवीं चार लोकांक बरेपण शांती मेळपाचें तसलें उतर उलय तुमी. म्हगे सांगपाची हीच रीत आसा पयलींसून. म्हाका इतले गोंयकार भावा भयणींनी फादरनी इतले म्हाका आदार दिला बरेपण. तुमच्या जिविताक कोणाक तर मेळ्ळ्यार मायग्रेन लोकांक, कर्नाटका लोकांक एक साक्षी दाखोया. एक 10 जाणांक हांव दिवपाक सोदता 10 लाख रुपया, एकेकले 1 लाख रुपया सोदून काडिना तर तुमी बरो जावया म्हणून म्हगे एक सांगपाची एक मेसेज. फकाणी कोणाक देवाच्या उतराक आनी देवाक आमच्या फादराक सिस्टराक रेस्पेक्ट सांबाळाय. आनी खंय बारीक कितें खंय चुकल्यार थिंगाच भितरल्यान कमिटी आसताय, थिंगा मातशी क्लियर जावन थिंगाच बंद कराय. फुडें सोशल मिडिया दाखोवन तुमी काय व्हडलो सण जावपाक पावना. फादराक तुमी अपमान केले, फादराचे नांव तुमी घाण केले म्हणून फादर उणें जावपाना, गुरुजी बी उणें जावपाना, भावार्थी लोक बी उणें जावपाना. पूण हाड उलयता पळय तो काबार जातलो. तो एमकोणा वयतलो, उजांक पडटलो, देव ताका जायते म्हाका केला पळय हे भाशेन तो करतलो. हांवें बक्षिणां मागली म्हणून हांव सालवार जालो. तुमी तर बक्षिणां मागून जिवीत बदलना जाल्यार एक कंटिन्यू उरतले तुमच्या जिवितान. एचया एक कंटिन्यू उरतले. ओके, जिवीत बदलाय आनी बरें रस्ते म्हणून हांव तुमचे वसत मागता. आमी सगळे देवाची रस्त्यार चलोवंक आमी एकले जेवन एकले आमी फुडें सरया. देव मेन संवसारांत न्हू. तुमी मनशाक भिये नाकाय, कोणते येता पूण देवाक तर भिवन दीस काडाय. देवाच्या उतरां वाचपा जाय, आयकपा जाय आनी पाळूंक जाय. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.